जेजून उपास करून आपलें मिसांव सुरू केल्लें आमी जाणा, तरी जेजून आपल्या शिसांक उक्त्यान उपास करूंक सांगल्लें आमी नेना. जुवांचे शीस वेगींच येवंक आसचे झडतेक तयाराय जावन उपास करताले आनी तांकां हो जिनी बदलापाचो संकेत जाल्लो. आयची सुवार्ता मातेवाचे सुवार्तेंत सुंकागार मातेवाक जेजून आपलो पाटलाव करूंक आपयल्ल्या पाटापाट येता. जेजून उक्त्यान पातक्यांक स्विकार करची रीत आनी पातक्यांनी जेजूक स्विकार करची रीत स्नानीक जुवांच्या येवंक आसचे झडते विशीं सत्राय सांगच्या की विंगड आसली मात्र न्हय, एकमेट मुखार आसली म्हणयेत. उपासा बदलाक जेजू आपणा मुखांतर लोक देवाशी परतल्लें पळोवन उल्हासीत जाल्लें दिसून येता. हें पळोवन घुसपडिल्ले जुवांचे शीस तुजे शीस आमी करचे परी कित्याक उपास करिनात म्हणून सवाल करतात. हो रेत आपणा सांगत आसता पर्यंत काजाराच्या ओवळ्यांनी उपास करूंक जायना म्हणली गजाल इजाइयाची अध्याय 60 आनी 1 वाक्य 10 हांतलीं उतरां उगडासाक हाडतात. हांव सर्वेस्परा थंय संतोसतलो, म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय उल्हासतलो, कित्याक मुकुटान नेटयलेले एका न्हवऱ्या परी आनी भांगरान शृंगारायलेले एकले होकले परी ताणें म्हाका तारणाच्या वस्त्रांनी न्हेसयली आनी प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुट लायली. ही उतरां राजाच्या पुनर्स्थापना वेळी उल्हास पावचे शिवाय उपास करचो न्हय म्हणून सुचयतात. होरेताक तांचे तावन काण्ण व्हरचे दीस येतले आनी तवळ ते उपास करतले. ही उतरां इजाइयाची अध्याय 50 आनी 3 वाक्य 8 हांगासर सांगिल्लीं उतरां सुचयतात. ताचेर जबरदस्ती केली, फरमान मारलें आनी ताका धरून व्हेलो. ह्या प्राजिताच्या काळार सुवार्थेंतलो होरेत जेजूस म्हूण आमकां स्पश्ट जाता. तशेंच ताचें मिसांव सारकें समजनासल्या वरवीं आनी ताच्या मिसांवाक विरोधपण दाखयल्ल्या वरवीं ह्या होरेताक जेजूक काडून व्हरचो दीस येता म्हूण आमी समजूं येत. हे मुखांत्र सुवार्थेंत जेजूचीं उतरां आपलें कश्ट मरण सुचयतात. देखुनूच हो उपासाचो वेळ आनी सुवार्थेचे नदरेन आमचो उपास जेजूचें कश्ट मरण नियाळचे दिशेन पुरक म्हणी आमी समजूं येत. आमचो उपास आमच्या दोळ्यांच्या होरबोसाचेर, कानांच्या उतळपणाचेर, जिबेच्या मालदिसांवाचेर आनी आत्म्याच्या स्वार्थाचेर जैत व्हरचे तसलो जावं की जोगतो वेळ आयला न्हय.